नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. इस्रायल सरकारान लेबननांतल्या हिजबुल्ला कडेन झुजविराम कबलात करपाक मान्यताय दिल्या. केंद्रीय बायलां आनी बाल विकास मंत्री अन्नपूर्णा देवी आयज नवी दिल्लीत बाल विवाह मुक्त भारत ह्या राष्ट्रीय मोहिमेक सुरवात करतल्यो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन 4 दिसांच्या तामिळनाडू दौऱ्यार आसात. भारताच्या 8 वर्सांच्या दिवीत रेड्डीन इटलीत जाल्ल्या 17 वर्सां पिराय सकयल्या संवसारीक कॅडेट बुद्धीबळ सर्तींत भांगरा पदक जोडलें आनी इंडियन सुपर लीग फुटबॉल सर्तींत काल पंजाब फुटबॉल क्लबान मुंबय सिटी फुटबॉल क्लब पंगडाचेर 3-8 अशें जैत मेळयलें. आतां पुराय खबरो. इस्रायल सरकारान लेबननांतल्या हिजबुल्ला कडेन झुजविराम कबलात करपाक मान्यताय दिल्या. ही गजाल काल रातीं इस्रायलाचे प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हांच्या कार्यालयान उक्तायल्या. अमेरिका आनी फ्रांसाच्या मध्यस्थी वरवीं जाल्ल्या झुजविराम कराराक लागून फाटल्या वर्सा लेबननांत सुमार 3,800 लोकांक मरण आयिल्लें आनी सुमार 16,000 लोक जखमी जाल्ले ते झूज थांबयतले असो अदमास आसा. इस्रायलाच्या सुरक्षा मंत्रीमंडळा कडच्यान मान्यताय मेळ्ळ्या उपरांत फ्रेंच राष्ट्राध्यक्ष इमॅन्युएल मॅक्रोन आनी तांचे अमेरिकेचे समपदस्थ जो बायडन हांणी संयुक्त निवेदन जारी करून दोनूय राष्ट्रांनी इस्रायल आनी लेबनना वांगडा काम करून ही कबलात पुरायपणान चालीक लावपाची आनी अंमलबजावणी करपाची वचनबद्धताय दिल्या. केंद्रीय बायलां आनी बाल विकास मंत्री अन्नपूर्णा देवी आयज नवी दिल्लीत बाल विवाह मुक्त भारत ही राष्ट्रीय मोहीम सुरू करतल्यो. भारताक बाल विवाह मुक्त राष्ट्र करपाक हो ह्या कार्यावळीचो मुखेल हेत आसा. ह्या वेळार मंत्री बालविवाह मुक्त भारत पोर्टलाचें अनावरण करतल्यो. जागृताय करप, बालविवाह आडावप आनी बालविवाहाच्या घडणुकांच्यो अहवाल दिवप ह्या मोहिमेच्या मिशनाक आदार दिवपा खातीर ऑनलायन प्लॅटफॉर्म तयार करप अशें आसा. तशेंच केंद्रीय मंत्री बालविवाहा आड सामुहीक प्रतिज्ञापत्राचें फुडारपण करतल्यो, जे प्रचाराच्या काळात 25 कोटी नागरिकांमेरेन पावपाची आशा आसा. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन 4 दिसांच्या तामिळनाडू दौऱ्यार आसात. आयज वेलिंग्टनांतल्या संरक्षण सेवा कर्मचारी कॉलेजीच्या प्राध्यापक आनी विद्यार्थी अधिकाऱ्यांक राष्ट्रपती संबोधीत करतल्यो. फाल्यां राष्ट्रपती मुर्मू उदगमंडलमांतल्या राजभवनांत निलगिरी जिल्ल्यांतल्या आदिवासी बायलां स्वयंमदत गटांच्या आनी आदिवासी समाजाच्या नामनेच्या वांगड्यांकडेन संवाद सादतल्यो. शुक्रारा तिरुवरूर हांगाच्या केंद्रीय तामिळनाडू विद्यापीठाच्या दिक्षांत सुवाळ्याक राष्ट्रपती हाजीर रावपाच्यो आसात. 2027 मेरेन भारताक तिसरी सगळ्यांत व्हड अर्थवेवस्था करपाचो संकल्प केंद्र सरकारान केला आनी ह्या मोहिमेक सहकार मंत्रालय महत्वाची भुमिका वठायतलो अशें केंद्रीय घर आनी सहकार मंत्री अमित शाह हांणी सांगलां. नवी दिल्लींतल्या नॅशनल कॉन्फेडरेशन ऑफ स्टेट कोऑपरेटिव्ह बँक्सच्या हिरक महोत्सवी सुवाळ्यात ते काल उलयताले. देशांतल्या दरेका नागरिकांचो आस्पाव आशिल्लो विकास सरकाराक जाय अशें शाह हांणी ह्या वेळार सांगलें. ह्या विकास प्रवासात सहकाराचो आस्पाव महत्वाचो अशेंय ते उलयले. प्राथमीक शेती सहकारी पतसंस्था, जिल्लो सहकारी बँको आनी राज्य सहकारी बँकांच्या त्रिस्तरीय रचनेत देशांतल्या शेतकार आनी गांवांच्या उदरगतीत महत्वाची भुमिका वठायल्या अशें ताणें सांगलें. भारतांत सहकार क्षेत्रांत संवसाराक मार्गदर्शन करपाची पुराय तांक आसा. आयज दुग्ध वेवसाय, इफ्को, नागरी सहकारी बँक आनी जिल्लो सहकारी बँक ह्या सारखे भारतीय सहकारी ब्रँड संवसारीक पांवड्यार अव्वल ब्रँड करपाच्या तयारेत आसा अशें मंत्री शाह हांणी ह्या वेळार सांगलें. इटलींतल्या फ्युजी शारांत भारत पॅसिफीक भागीदारांक G7 परराष्ट्र मंत्र्यांचे बसकेच्या आउटरीच सत्रांत काल परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हाजीर आशिल्ले. भारत पॅसिफीक वाठारांत नवे अभिसरण आनी भागीदारी तशेंच चिंता हाचे सयत म्हत्वाचे बदल घडत आसात अशें मंत्री जयशंकर हांणी सांगलां. क्वाडची उत्क्रांती एक उल्लेखनीय घडणूक आसा. सेमीकंडक्टर्स आनी पुरवण साखळेत सहकार्य सयत भारत पॅसिफीक वाठारांत गरजेच्या मुखेल जापसालदारकीचेर डॉ. जयशंकर हांणी भर दिलो. शासन, भलायकी आनी तंत्रज्ञानात वाडिल्ली क्षमता तशेंच आंतरराष्ट्रीय कायद्याचो आदार भारत पॅसिफीक वाठाराचे उदरगती खातीर गरजेचो आसा अशें तांणी सांगलां. पेन्शनर आनी जाणट्या नागरिकांच्या सोयी खातीर सुरू केल्ल्या डिजिटल लायफ प्रमाणपत्रान चालू आशिल्ल्या DLC 3.0 मोहिमेत विक्रमी 1 कोटी आंकडो हुंपला अशें कार्मिक भौशीक
कागाळी आणि पेन्शन राज्यमंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंग हांणी सांगला. जाणट्या नागरिकांच्या जिणेंत सोंपेपण हाडपाक आणि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या दृश्टिकोना प्रमाण जगपाक हाची मजत जातली अशें मंत्री सिंग हांणी सांगलें. डीएलसी मोहिमेत 3.0 भारतांतल्या 800 शारांनी ह्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा सावन सुरू आसा. ह्या म्हयन्याच्या 25 तारखेमेरेन देशभरात 1900 परस चड शिबिरां जाल्यात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या म्हादय चॅनलावेल्यान आयकतात. 55वो भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव आतां सोंपपाच्या दिकेन वता. तपन सिन्हा हांचो हार्मोनियमा सयत सुमार 70 चित्रपट आयज दाखयतले. तपन सिन्हा हांच्या द स्पेक्ट्रम अँड द सोल ह्या पॅनल सत्रांत ताची विविधताय आशिल्ली फिल्मोग्राफी, कथा सांगपाची तांची खाशेली पद्दत आनी भारतीय सिनेमांतल्या तांच्या योगदानाचो अभ्यास करपाचो हेत आसतलो. अनु इफ्फी, राज कपूर, मोहम्मद रफी, तपन सिन्हा आणि अक्किनेनी नागेश्वर राव ह्या भारतीय सिनेमांतल्या 4 नामनेच्या व्यक्तींची शताब्दी मनयता. भारतान बांगलादेशांतल्या अधिकाऱ्यांक हिंदू आनी सगळ्या अल्पसंख्यांकांची सुरक्षीतताय सुनिश्चित करची, तांकां शांततायेन एकठांय येवपाचो आनी अभिव्यक्ती स्वातंत्र्याचो हक्क दिवपाक सांगला. बांगलादेश सम्मिलीत सनातन जागरण जोते चिन्मय कृष्णदास हांकां अटक करून जामीन न्हयकारिल्ल्याचेर काळजी व्यक्त केल्या अशें परराष्ट्र मंत्रालयान एका निवेदनांत सांगलां. तातूंत म्हळां की बांगलादेशांतल्या अतिरेकी घटकांनी हिंदू आनी हेर अल्पसंख्यांकांचेर केल्ल्या जायत्या हल्ल्या उपरांत ही घडणूक घडल्या. MEAन सांगलें की अल्पसंख्यांकांच्या घरांनी आनी वेवसायीक आस्थापनांनी उजो लावप आनी लुटमार करपाच्यो जायत्यो केशी आसात. तशेंच चोरी आनी तोडफोड आनी देवळां अपवित्र करप ह्यो गजाली तातूंत आस्पावतात. मणिपुरांत हालींच जाल्ल्या हिंसाचाराक संबंदीत 3 व्हड प्रकरणांची पुराय चवकशी राष्ट्रीय तपास एजन्सीन सुरू केल्या. गुन्यांवांची गंभीरताय मतींत घेवन घर मंत्रालयान केशी दिवपाचो निर्णय घेतले उपरांत एजन्सी कडल्यान 3 प्रकरणांची परतून नोंदणी जाली. भारतीय न्याय संहिता, शस्त्र कायदो आनी बेकायदेशीर कार्यावळी आडावप कायद्याच्या संबंदीत कलमा खाला ह्या म्हयन्याचे 13 तारखेक ह्या प्रकरणांची परतून नोंदणी केल्ली. ह्या म्हयन्याचे 21 आनी 22 तारखेक एजन्सीच्या पंगडांनी सुवातीक भेट दिवन चवकशी सुरू केल्या. भारताच्या 8 वर्सांच्या दिवीत रेड्डीन इटलीत जाल्ल्या 17 वर्सां पिराय सकयल्या संवसारीक कॅडेट बुद्धीबळ सर्तींत भांगरा पदक जोडला. तेलंगणांतल्या दिवीत हाणें सगळ्यांत चड 11 पैकी 9 गूण मेळयले. ताचो स्कोर भारतीय खेळगडो सात्विक स्वैनच्या बरोबरीचो आशिल्लो, पूण दिवीत हाणें ताच्या बेस बऱ्या टायब्रेक स्कोरच्या बळार भांगरा पदक मेळयलें. सात्विक हाका रुप्या आनी चीनाच्या जिमिन गुओ हाका कांशा पदक मेळ्ळां. इंडियन सुपर लीग फुटबॉल सर्तींत काल पंजाब फुटबॉल क्लबान मुंबय सिटी फुटबॉल क्लब पंगडाचेर 3-8-0 अशें जैत मेळयलां. इझेक्वेल विडाल, लुका मेसेन आनी मुशागा बाकेंगा हांणी गोल करतना पंजाब पंगडाक जैत मेळोवन दिलें. आयज कोलकातात मोहम्मडन स्पोर्टिंग क्लब बेंगळुरू फुटबॉल क्लबा आड खेळटलो. हो खेळ सांजे 7:30 सुरू जातलो. भारतीय हवामान खात्यान आयज दर्यादेगेवेल्या तमिळनाडू आनी पुद्दुचेरींतल्या एकसुरे सुवातेर घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. आयज केरळ आनी माहेतूय व्हड पावसाची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्यान सांगलां. IMDन फुडले 2 ते 3 दीस हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, चंदीगड आनी उत्तर प्रदेश ह्या वाठारांनी सकाळीं दाट धुके पडटले असो अदमास उक्तायला. अस्तंत हिमालयाच्या वाठारांत फुडल्या 24 वरांत तापमान ल्हव ल्हव 2 ते 3 अंश सेल्सियस देंवपाची शक्यताय आसा. मध्य भारत, अस्तंत बंगाल आनी ओडिशा हांगा 3 दिसांनी तापमान 2 ते 3 अंश सेल्सियस देंवपाची शक्यताय आसा. फुडल्या 5 दिसांत देशांतल्या उरिल्ल्या वाठारांनी उण्यांत उणें तापमानात व्हडलोसो बदल जावंक ना असो अदमास IMDन उक्तायला. आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. इस्रायल सरकारान लेबननांतल्या हिजबुल्ला कडेन झुजविराम कबलात करपाक मान्यताय दिल्या. केंद्रीय बायलां आनी बालविकास मंत्री अन्नपूर्णा देवी आयज नवी दिल्लीत बाल विवाह मुक्त भारत ह्या राष्ट्रीय मोहिमेक सुरवात करतल्यो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन 4 दिसांच्या तमिळनाडू दौऱ्यार आसात. भारताच्या 8 वर्सांच्या दिवीत रेड्डीन इटलीत जाल्ल्या 17 वर्सां पिराय सकयल्या संवसारीक कॅडेट बुद्धीबळ सर्तींत
भांगरा पदक जोडला आणि इंडियन सुपर लीग फुटबॉल सर्तीत काल पंजाब फुटबॉल क्लबान मुंबई सिटी फुटबॉल क्लब पंगडाचेर 3-0 अशें जैत जोडले. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.